केंद्रा कडच्यान मुरगांव नगरपालिकेक सिटी लायव्लीहूड सेंटर घालपा खातीर आदार मेळ्ळो. ह्या सेंटराचो लाव सेल्फ हेल्प ग्रुपांक घेवंक मेळटलो. बायलांनी घरांत तयार केल्लें घरगुती सामान हांगा विकपाची संद तांकां मेळटली. सगल्यांक खबर आसा, आमचे मान्य प्रधानमंत्री महिलांक कितले प्रोत्साहन दिता ते, कितें कितें स्कीम केला आनी प्रत्येक भाशणान सुद्दां तेजें मेन्शन आसता. कित्याक जेन्ना महिला मुखार सरता समाजान, आखो समाजाकूच बरें पडून ती सोसायटी दुसरेच भाशेन जाता, म्हणजे आमची सोशल सोसायटी आनी लोकांक सगळे अदान बरेंपण मेळटा. म्हणजे आमचो प्रधानमंत्री सदांच म्हणटा, वोकल फॉर लोकल म्हणून. आमची लोकल जी खाणां आसा नाल्यार लोकल कितें आसा, ती आमी प्रमोट करपाक जाय. आयच्या काळान जेन्ना आमी पळयता की इतले मोठ्या प्रमाणात दुयेंसां आसा, कितें आसा, आमी जें कितें भायलें खातात तें आमकां खबर नासता तातूंत कितें कॅमिकल्स आसता, कितें हें आसता. आनी त्या खातीर सगळे, इवन डायटिशियन आज सगळेच जेन्ना डायट तुका सांगता तेन्ना ते म्हणटा, जे आमचे पुर्वज खाताले, जे आमचे पयलींचे लोक खाताले, जे आमी घरा कडल्यो वस्तू आसताले, त्यो खाल्यो जाल्यार आमकां खंयच माल पडूंक शकना. आमचे लोकल जेन्ना आपणाचे कितें वस्तू जेन्ना ती घरान करता आनी पौश्टीक जी सगळी आसा, ते लाडू आसूं, चकरी आसूं, जी आतां तांकां खंय ना खंय तांकां एक खंय बसोंक मेळना, जागो ना म्हणून हो एक आमी खंय तरी आमचे कडसून, मुन्सिपालिटी कडसून आमी तांकां एक प्रोवायड केला. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.